ह्यो टिचर रेग्युलर टिचर वचूंक सोदिना, त्या शाळांनी त्या रिमोट एरियेन गेल्ले आसा. सो हे सगळें आमी सीएसाक आमकां सांगपाक जाय. आनी हो खंय तरी ह्या रिक्रुटमेंटानूच सगळो घोळ आसा तो खंय तरी जाग्यार बसपाक जाय. म्हणून आज आमी सीएसाक गेल्ले आसा. हांगा आमी एक मेमोरंडम तयार केला आनी हितून आमी चीफ मिनिस्टराकूय बरयलां, लिडर ऑफ ऑपोजिशन, गव्हर्नराक आनी सगळे MLAs आसा आनी चीफ सेक्रेटरी अशें आमचे हे सगळे मेमोरंडम आज आमी तयार केल्लो आसा. हितून आमी सगळे मेन म्हणजे बेजिकली आमची जी प्रेयर आसा, जे पॉयंट्स आसा म्हणजे ते आमी हांगा मेन्शन केल्ले आसा. तितूंतलो पॉयंट नंबर 1 आसा, बाय कन्सिडरिंग द एज, स्कील, क्वालिफिकेशन, डिकेड लॉंग एक्सपिरियन्स बिसाइड dedicated sincere service rendering by these para teachers, their services may be protected and regularized on the basis of principle of parity and in the larger intent of justice. All para teachers be paid on the basis of principle of parity at the par with other permanent teachers. That special para teachers welfare policy is adopted by the government of Haryana led by Honorable Chief Minister Bhupinder Singh Hooda, who by acknowledging the para teachers contribution granted Sarva Shiksha Abhiyan in the state of Haryana be also formulated and adopted in the state of Goa. Regular pay scales at par with the regular employees be attracted to those para teachers who have completed more than 5 years of contractual service. Apart from this, they may also be paid the earners allowance as per the government rules. हे सगळे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट लास्ट 31 मार्चाक सोंपिल्ले. सो मार्च साकून आतां आमी ह्या वर्साचे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट ऑगस्ट म्हयन्यार रिन्यू जाला. सो मार्च, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट 6 म्हयने आमी बेकार आशिल्ली. तेजे उपरांत आतां सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर जालो, चवथ जाली, दिवाळी जाली, अजून पर्यंत आमकां पेमेंट मेळूना. गव्हर्मेंटान 9,000 पेमेंट डिक्लेअर केला, पूण आमच्या हातां अजून ह्या वर्साचो पेमेंट मेळूना. आतां आमी जवळ जवळ 8-9 म्हयने जाले अशी स्थिती आसा की आमच्या हातां पेमेंट ना. सर्वीस करता ह्या वर्साची सर्वीस जाल्यार आमकां आतां ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर आनी हो नोव्हेंबर हो 4थो म्हयनो. ह्या वर्साचो आमकां पेमेंट अजून मेळूना. आनी प्लस ते पयलींचे ऑगस्ट ते मार्च टू ऑगस्ट आमी बेकार आसात, ते तर नाच. आनी हेय बीन आमकां अजून पेमेंट मेळूना.